एसटी राजकीय आरक्षणाचेर चर्चा सुरू आसा आनी जायत्या मागण्यांचेर सक्रियपणान विचार सुरू आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। एसटीक विधानसभे खातीर राजकीय आरक्षण दिवपा वांगडा दिल्लीत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली। रिते मंत्रीपद बेगीनूच परतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। मजगतीं 2027च्या वेंचणुके पयलीं एसटी राजकीय आरक्षण पुराय करतले अशें मंत्री रमेश तवडकरांनी सांगलें। प्रदेश अध्यक्ष दामोदर संघटनेच्या बैठकीक आशिल्लो पार्टी ऑफिसान ताची पुराय दिसभर संघटनेची बैठक सुरू आशिल्ली। हांव स्पेशली एनवायरमेंट मिनिस्टर भुपेन यादवजी वेरियस रिलेटेड इश्यूज ऑफ द गोवा तांचे कडेन पेंडींग आशिल्ले ताज्या संदर्भात तांची भेट घेतली। डेफिनेटली ही हॅज प्रॉमिस टू रिजॉल्व दॅट। सेकंड हांव आमचे CR पाटील जे जलशक्ती मंत्रालयाचे मंत्री आसात तांकां मेळ्ळो। गोंयांतल्या संदर्भातले जलशक्तीचे वेरियस इश्यूज आशिल्ले। अप्रॉक्सिमेटली 250 crores जे सँक्शन जाल्ले आहा जुने डॅम आनी रिनोवेशन्स तेजे फंड्स डायरेक्ट फायनल स्टेजीचेर रिलीज जावना, प्रोविजनल सँक्शन जाल्ले आनी ताज्या भायर वी आर सेंडिंग द प्रपोजल्स फॉर द जो नदी शुद्धीकरण प्रकल्प आसा ताच्या अंतर्गत स्पेशली द साळ रिवर हाजोय आमी प्रोजेक्ट रेडी करता तो ताज्या खातीर सुरवात आनी इन्क्लुडींग द सांतिनेज नाला हाजो शुद्धीकरणाचो प्रकल्प जो आसा पळय तोय आमी ताजो DPR आनी हेजे रेडी करपाक घेतला। इन फ्युचर हे दोन्ही प्रोजेक्ट तांचे करपाक ताज्या संदर्भातूय डिस्कशन तेजे कडेन आशिल्लें। सो ते तेंच्यांनी पॉझिटीव म्हटलां की तेजे DPR ते धाडून दिल्या पण डेफिनेटली दील थिंक पॉझिटिवली। ह्या मिटिंगे खातीर हांव दिल्ली आशिल्लो। सीएम एसटी रिजर्वेशनाचेर तुमची मिटींग जावपाची आशिल्ली इलेक्शन कमिशन प्रेझेंट सुरू आसा, तांची खूब डिमांड आसा, सुरू आसा कंटिन्युअसली। आणि एमटी अशें आयकूंक येता मंत्रीपदाचें डिस्कशन जाल्यार एक न्हू जाल्यार 3 मंत्रीपदां कोणाक मेळपाक शकता अशें म्हणून आयकूंक येता। एक खाली आनी ती 3 खंयची दिवपाक लागलो म्हाका कळना। पूण डिस्कशन जालां सीएम हाजेर वो विषय हांव फॉलो करता, वो विषय मुख्यमंत्री फॉलो करता, वो विषय पार्टीचे अध्यक्ष दामोदर नायक तेय आमी फॉलो करता आनी वो विषय आसा न्ही एकदांचो गोंयांक सोंपपाक जाय। लाँग पेंडींग डिमांड आसा हें सरकारान समजून घेतलें आसा, सगळ्यांक खबर आसा। पण बिफोर इलेक्शन आणि त्यामुळे काल जरी मुख्यमंत्री जरी दिल्ली गेले तर ह्या विशया संदर्भात आमी आज एक फूल डेलिगेशन जे आसा न्ही ते आमी शाजीक मेळपाक आशिल्लें, कारण ते फक्त डायरेक्शन दिवपाचे उद्देश आसा, याद करपाचें आनी ते सुद्दां जे आसा न्ही फुडल्या सादारणचे एक 4-5 दिसां नंतर तो विशय सोंपतलो आनी त्या नंतर ते लागूय जातली आनी त्यामुळे म्हाका पुराय खात्री आसा 2027 जे आसा न्ही पॉलिटिकल रिजर्वेशन लागू जाता। नोटिफिकेशन जे इश्यू जे केले आसात जाय ती प्रोसेस आसा न्ही ती इलेक्शन कमिशन पार्लमेंट विशय सोबत कायदो जालो ताचो कायदो जालो म्हणटकच पार्लमेंटान आयलो, राज्यसभेक आयलो, लोकसभेक आयलो, म्हणजे लॉ डिपार्टमेंटांतल्यान आसून तो कायदो पास जालो म्हणजे तातूंत आनी कांय उरूंक ना, नोटिफिकेशन फक्त नोटिफिकेशन उरलां आनी इलेक्शन कमिशनाक डायरेक्शन दिवपाचें।